मॉर्निंग केश हाय तुमी बरी हाय न्हू आमी बी बरी हाय आनी हेचो ब्रेकफास्ट बी जालो आनी शेनोन कोता स्टडीज आनी हांव आयज कोता वेजिटेबल कालदीन ओके सिंपल आं वेजिटेबल्स घान तुमगे जाय तेसो वेजिटेबल्स घालपा जाता ओके चोय रेसिपी आनी लायक जाता जाल्यार मागीर शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कोडे आनी मुगे चॅनला सबस्क्रायब कोराय अजून कोण चॅनल सबस्क्रायब केलें ना ते ओके आनी थँक्यू सगल्या आतां रेसिपी स्टार्ट कोता इंग्रेडियंट्स दाखयता तुमकां तेज्या पयलीं शेनोना दाखयता शेनोन कितें कोता चोय चोय शेनोन स्टडीज कोता एग्जाम्स आय न्हू शेनोन हाय म्हणीन चोय शेनोन चोय बायल्या वत केसो तेंचो सारकी गरमी जाता वत सारकें चड तो आंब कातोल न्हू चोय सारकें पोटा वत ओके आतां स्टार्ट कोता आनी मागीर मेळटा बाय न्हू हांवें न्हू कॉलीफ्लावर घेयल्या ती बारीक काट केल्या आनी सॉल्ट घान उदकां घालून दवरल्या ओके कितें आहल्या मोरपा आनी हेचो ग्रीन पीस फ्रेश ग्रीन पीस घेयले थोडेशे आनी हेचो आतां हांवें वेजिटेबल काट केलें तें कॅरट घेयल्या एक मोठसो आनी एश कोन्न काट केला तुमकां जाय ते भाशेन काट कोराय आनी ही फ्रेंच बीन ती बी हांवें म्हाका जाय तेश कोन्न काट केल्या लांब तुमकां जाय तेश कोन्न काट करपाचें आनी हे गार्लीक 4 क्लोव्स घेयले आनी टोमॅटो एक घेयला बारीक काट केला आनी हे आनियन 3 आनियन्स घेयले लार्ज हांव कितें आनियन न्हू चड घाता वेजिटेबला तेका लागून सो आनियन एश कोन्न बारीक काट केला हे आनी हे फोंड मारपा आनी ह्यो 2 चिलीज घेयले तुमकां चिलीज जाय त्यो तुमगे टेस्ट वायज तुम चोयन घेवपाच्यो कितेंको काट करपा तेश कोन्न अमके भाशेन काटींग ना आनी तुम केसो वेजिटेबल जाय तें तुमच्यान यूज करूं जाता आनी मशरूम देखून घालपा जाता मशरूम जावं प्रॉन्स देखून एड करपा जाता बट हांवें फूल वेजिटेबल यूज केला ओके आनी ओवन कोकोनट ते ग्रेट केला कोकोनट आनी आतां हेजो रोस काडटले ज्यूस ओके आनी हांव यूज करतलें जिरा 1 टीस्पून आनी हल्दी पावडर 1 टीस्पून आनी हो कोरिएंडर पावडर 1 टीस्पून मुगे थोडें तें तुमगे क्वॉन्टिटीचोय तुम घालपाचें बट हे इंग्रेडियंट्स हांव यूज करतलें सगळे आतां हांव हितून जिरा घातां ग्रायंड करता आसतना घातां ओके रोस काडपा न्हू तें आनी हें कितें म्हणटाय तें कोरिएंडर मुको पावडर आहा पावडर यूज कोता 1 कप वॉटर घेयला तें घाता हांव आतां ग्रायंड करपा हेचो 1 कप उदक घाता आनी पयलो दाट काटा आनी मागीर पातळ काटोलें तें न्हू ग्रायंड केला आतां हांव स्ट्रेन कोता हितून घाता आनी स्ट्रेन कोता न्हू पातळ रोस काडा तसो बेजी काडा शिजोवपा बॉयल करपा हेज्यान बॉयल कोता हांव आनी हो चोय वो हे दाट हांव कडाई दवरल्या फोंड माता तेल घाता आनी ऑयल घायल्या आनी आनियन घाता हितून टोमॅटो घाता थोडी सॉल्ट उडयता फास्ट कुक जाता न्हू हितून हल्दी घाता ओके तितूनूय हे चिलीज घाता फोंड रेडी मुगेलें हितून कॉलीफ्लावर घाता आनी मातशें सॉटे कोता कॉलीफ्लावर बरो मिक्स करुया बरो मिक्स करून घेयला तेका आतां अशें हें करून दवरला सॉटे करपाक आतां न्हू हितून हांव पातळ रोस घातां एश कोन्न शिजोवं जाय तो आतां आनी कॅरट आनी बीन्स घाता आतां कॅरट आनी बीन्स कांदोला आतां बरें शीज दिते ओके आनी मागीर उरलो प्रोसेस दाखयता बॉयल जाता आतां तितून शुगर घातलें तुमगे टेस्ट वायज चोय शुगर घाले सॉल्ट एड कोता तुमगे टेस्ट चोय आनी घाले एज पर योर टेस्ट मुगे शिजोलें आतां हितून तीक दाट हातो घाता रोस आनी बॉयल येवपा दोता एक 3 पाट येयल्या पुरो मागीर हांव ग्रीन पीस घातलें हेचो ग्रीन पीस ते लास्ट घाता हांव न्हू एश कोन्न कोता फूल वेजिटेबल घालतीन आनी प्रॉन्सूय घालून कोता आनी मशरूमूय घाता
म्हाका जाय ते भाशेन ही मुगे स्टायल ही मुगे भाशेन करप ओके. आनी तुमी कितको कोताय ते म्हाका कमेंटा सांगल्या जाल्यार ओके. आतां ते जाल म्हणटरी मागीर मेट तुमकां हांव ओके बाय. आतां न्हू ही तूं हांव एक ग्रीन पीस खाता से गायले आनी एक बॉयल दिता आनी मागीर फ्लेम ऑफ कोता. जे मागीर जालें फ्लेम ऑफ केले आनी आतां हांव काडटा प्लेटीन कोता आनी मागीर मेळटा. रेडी टू सर्व. चय बरी जाल्या. अशें करून तुमी घराय ट्राय करा आनी सांगाय ओके. Till then, bye, take care, love you all, see you in my next vlog, God bless you.